भाग्यवान कुर्साचे करुणे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आज आमकां म्हणटा जॉयल चॅप्टर 2 वर्स 12. सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून रुदान करून हासका सुस्का सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आता तरी म्हजेशी परतून या. तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां. सर्वेस्पर तुमच्या देवाशी परतून येया कित्याक तो मोवाळ आनी काकूळदार सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो. आज दयेन भरलेलो जेजू आम्हा सर्वांक आमकां आपोवणें दिवन आसा. त्याचे काकुती लागीं एक जावन रावूंक आज जावन आमी सर्वकाचे 40 दीस उपास मागण्यांत प्राचित्वाद्वारे त्या सोम्या सांगात आमी रावया. आज माग्या सोम्या एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. आज ह्या दंडोळणी द्वारे आज उपास मागण्याद्वारे आज म्हजें मन आनी म्हजें काळीज परिवर्तन कर. म्हाका नितळ कर. आज म्हाका निर्मळ कर. वायटांतून म्हाका मेकळो कर. सगळ्या अस्कतकायेतून म्हाका सुटका पळय म्हणून आयच्या ह्या सिंजीच्या बुधवारा आमी मागया. आज आमी सुरू करच्या ह्या 40 दिसांच्या उपास मागण्या जावफ्रो मोठवे मोठवे दंड उडलेंत जावफ्रो प्राचित्वाद्वारे त्या सुमेच्या लागीं रावया. आनी तसो जेजू आमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी आनी कृपा लाभूं दी म्हणून ह्या गायनांत जेजूकले आमी काकूत मागया वेळा. देवा दया काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापाय म्हणून बापय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोड नाका. जेजू जेजू काकुळत मागता दितालोय म्हणून पातयेता. सर्वची पदकां कांटळटा आयच्या ती सकट सांठा जेजू हांव काकुळट मागता. जेजू हांव काकुळट मागता दितालोय म्हणून पातयेता. पातयेता सर्वची पदकां
कंटाळटा मुजी पात कांटाळटा आयच्या ती सकड संटा आयच्या ती सकट सांटा आज प्राचिताच्या दिसा आज माग्या समेची दैवी काकूत ताची कृपा आम्ही मागून घेऊया तसेच अंगाचे 2 टेस्टमे आम्ही ऐकूया. देव बरो दीस मागता समेस्तांक हांव प्रमिळा उजेर येता. आज म्हज्या मम्मीचे आनी पप्पाचे टेस्टमनी दिवंक आशेता. 2 वर्सां दितावन म्हज्या मम्मेक कठीण एलर्जीची शेळ सुरू जाल्ली. खंयचेय कांदकावंक तिका जायनातले. काले रांदले केल्यार जोर शेळ जाताली आनी सगळी भलायकी बिगडताली. तिका खंयचे मेडिसीन केल्यार एलर्जी समा जावंक नातली. म्हज्या मम्मीक हे मागण्याचे लिंक मम्मीच्या एका इश्टिणेन दिल्लें आनी मम्मीक 10 दिसाची 3 पोटी मागणें आयकताली आनी 3 वरांच्या मागण्यांत विशेश जावन भाग घेताली. घरकोळ जाल्ल्या नायट वेजिलांत मम्मीन भाग घेतलो आनी बरेपण जोडून घेतले. त्या दिसा मोद्यान राती 3 वरांच्या मागण्याच्या वेळार मम्मीची शेळ गूण जाल्ली. म्हज्या मम्मीची भलायकी गूण केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच म्हज्या पप्पान एका मनशाक पयशे दिल्ले आनी ते पयशे फाटीं दिवंक आयकनातले. ह्या मागण्यान भाग गेल्या उपरांत पप्पाचे पयशे फाटीं मेळ्ळे. ह्या मागण्यान भाग घेवंक सुरू केल्या उपरांत सबार बरेपण आमकां जालां. म्हज्या मामान आमोल पियेवने सोडला आनी तो बरो जाला आनी म्हजे मांयची कठीण कोंकली गूण जाल्या. तशेंच म्हज्या मम्मीक सबार आकांतांतले राखलां. आमच्या जिवितांत हे विशेश अजाप केल्ल्या खातीर हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची दोनूय देवाक अर्घां दितां. तशेंच आमचे खातीर विशेश जावन मागलेल्या ह्या डिवायन मर्सी टिमाक आनी सर्वांक आमी आभारी जावन आसा. आनी जेजूची मेन्सनार आशिर्वादां तुमचेर देव म्हूण मागता. अर्घां तुका सुमयान जेजू, वंदन तुका सुमयान जेजू, आराधन तुका सुमयान जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव स्टॅनी कासरगोड. म्हज्या चर्चाक लाभिल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो चर्को ताच्या यशस्वी शिकपा उपरांत ताका शिकाक मुंदवरच्या खातीर बऱ्या एका संस्थान सिटी मेळच्या खातीर निरंतरी हांव मागोन आसलो. सांगतास ब्रदर प्रकाश आनी टिमा लागीं ह्या आमच्या गरजा खातीर मागोवच्याक आमी विनंती केल्ली. ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचे उतार दिल्ले आनी ते उतार आमी निरंतरी रिपीट करनासले हांव. आनी देवान आमचे ते विचित्र कामां केली आनी म्हज्या चर्चाक बऱ्यांतल्या बऱ्या संस्थांत गव्हर्मेंट सीट लाभली. धन्य देवाक जावं अर्घां, स्तुती, महिमा. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगळे आमचे कुटाम ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आभारी जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. जाणेकली कीर्तन 50 वर वळी 1 ते 10 पर्यंत भो आपुरबायन आमी सांगता म्हणया वळ साम चॅप्टर 51 वर्स 1 to 10 आमी सांगता म्हणया. काकूट म्हजी कर देवा तुझ्या थीर मोगान, तुझ्या वोटायन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड. म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. तुझे विरोध तुझ्या एकल्याचेच विरुद्ध हांवें पाताक केले. जे तुजे दृश्टीन वायट ते हांवें केले. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना, नितीवंत फर्मान दिताय तेन्ना सुखी वेळ. पळय हांव गुन्यांवांत जल्मलो. पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भे सांबाळली. पळय काळजाचे प्रामाणीकपण तुका मानवता. म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. दूद म्हाका आनी हांव विमाप्रास धवो जातलो. संतोष आनी उल्हासाचो नाद म्हाका आयकूंक दी. आनी तुवें पूड केली हाडां नाचतली. म्हज्या पातका मुखार तुजे मुखार मोडली पळय. सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. आज मागुया सगळो दीस साम 51 वर्स 10 एकांत कणून जाता जाल्यार म्हणया सगळे 50 पटी प्रत्येक तरण एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल म्हणून मागया. आज सुमेची काकूत आमी जाणकले अनुभव करया.
हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव मांगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक कशी व्हरतां. फाटल्या वर्सा कोवीड आसलें तरी शिकप जाल्ले तक्षण देवान म्हाका एक बरें काम फावो केल्लें. पूण म्हाका ट्रेनिंग मस्त कश्ट म्हूण भोगतलें. ट्रेनिंगाच्या आखरेक आशिल्ल्या परिक्षेन बरे अंक जोडी नासल्यार काम होगडावची साध्यता आशिल्ली. ह्या वरवीं म्हजी मोत विरार जाल्ली. तवळ म्हजे मावशेन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका जाणवायेच्या पुस्तकान 7व्या अध्यायान 7वी ओळ आनी सांब पावलान फिलिपिगरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 13 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें तें बावर्तान रिपीट केलें. आतां हांव ट्रेनिंग बऱ्या रितीन संपोवन काम करनासा. तशेंच म्हज्या मम्मीची भलायकी बरी नासली आनी तिणें ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत भाग घेवंक सुरू केल्या उपरांत तिका मस्त बरेंपण लाभलां. देखून देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटां आनी तांच्या मिसां वावरान तांकां बरें मागतां. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव हेलेन मंगलोरतावन उलयतां. पयले सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आमचे हांगा रोड सायडीन आसा आनी हायवे रोड आनी ब्रिडज्यो जाता म्हूण सांगिल्लें. ब्रिडज्यो जाता देखून माती टेस्टाक आंगड 2 दिसांक काडूंक जाय म्हूण सांगिल्लें आनी आमकां कितें करचें म्हणून कळूंक ना. आनी ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज गेलें. ब्रदरान आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आमी तें रिपीट करनच आसले. उपरांत 2 फावटी येवनी तशेंच म्हणलें आंगड काडूंक नेक्स्ट हप्त्यांत नोटीस दिता म्हणून. आमी भावार्थान म्हणलें बरी देवाचें उतर वचून आसले आनी देव आमकां सोडून घालचो ना म्हणलें पत्तेनेन सक्रामेंता मुखार मागूनच आसलें. अचानक म्हणलें बरें 4 दिसां उपरांत कॉन्ट्रॅक्टर आयलो आनी आमकां सांगलें तुमी आंगड काडची नाका आमी दुसऱ्याच सुवातेर माती टेस्टाक काडटा म्हणून. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत अर्गां दिता. आनीक आमचे टेस्टमनी म्हाका आनी म्हज्या न्हवऱ्याक ताप तेकली पडापड आंग दूख आसलें आनी आमी ब्रदराक मॅसेज गेलें आनी आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी तें रिपीट करनच आसले आनी हांवें मेडिकलाक वचून मेडिसीन हाडून आयली. एका दिसा भितर कंप्लीट गूण जालें आमच्या पसत आनी आख्या संवसारा पसत मागच्या. तशेंच देवाचें उतर भावार्थान रिपीट करतना देवाचो आनी आमचो संबंद लागीं हाडूंक दिसान दीस वावरच्या डिवायन मॅर्सी मागण्यांच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी जैत मागता. अर्गान तुका सोम्या जेजू, होगलाब तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. लुका प्रमाणे शुभ वर्तांत 20:30 लूक चॅप्टर 6:36. आज मोठो नियाळ आमी करया. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशे तुमी दयाळ जाया. तशे तुमी दयाळ जाया. तशे तुमी दयाळ जाया. आज सिंजीच्या बुधवारा आमी जायते लोक उपास करते आसाव आनी 40 दीस आमी थारायला जावं फुरो मांस मस्ती सोडीचे म्हणून, जावं फुरो उपास करीचे म्हणून, जावं फुरो विंगड रितीनी आमी दंडोळणी सुरवात केला. जावं फुरो सोरो सोडीचे म्हणून, जावं फुरो राग सांडीचे म्हणून, जावं फुरो एकामे बक्षीचे म्हणून आमी कितेंय एक मोतीन थारायला. तो जेजू 40 दीस म्हणणे कंटिन्यू तुमच्या जिवितांत ही दंडोळणी करूंक तुमकां तो आदार दिवं दी, बळ दिवं दी. पळय आज एक मोठवी आमी एक मोठवी शिकप शिकोवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार पळय देवाचें उतर म्हणटा देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशे तुमी दयाळ जाया. तशे तुमी दयाळ जाया. तशे तुमी दयाळ जाया. आज आमी आमकां जण एकल्यांक देवाचें उतर म्हणटा की ह्या सिंजीच्या बुधवारा जसो तुमचो बाप दयाळ आनी दया दाखोवंक तयार आसचो जावन आसा तशेंच तुमी आज एकामेका लागीं दयाळ जाया. कितें जाया? दयाळ जाया. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कोणाकी मुठी मारूंक जाता तसली न्ही. आमी कोणाकी आज नांव पाड करून तांकां रडोवंक घात करून फसोवचे तरी जावं नसो. आज दया जावं बरो सोंसिकेचें काळीज. आज कोणी तुमकां कितें म्हणटा जाल्यार तांचे खातीर मागा. कित्याक दयाळ देव आज एक निर्मळ काळीज तुमकां तो रसून दिवं दी. कित्याक म्हळ्यार पेलांक बगसूचें काळीज हर एक करेजमो आमी जावं फुरो फाटले कितले करेजमो आमी तसो राग दवरून आसा. ह्या करेजमान तो राग घेवन येता ना. ह्या करेजमान पयल्या दिसा ह्या सिंजीच्या बुधवारा सोम्या एक दयाळ्याचे काळीज म्हाका तूं लाभय म्हणून मागया. म्हज्या घोवाक बगसूचें आसलें कोर्टान केस घाला जावं फुरो आमी जावं फुरो आज करेजमान ह्या 40 दिसां ह्या प्राचिताच्या काळार आमची काळजां नितळ करूंक जेजू आमच्या लागीं आसा. उक्ते करी आमचे काळीज. रेव्हेलेशन चॅप्टर 3:20 म्हणटा आज जुवांच्या उगडापणांत
तिसऱ्यांत 20 वळी म्हणटागी तुझ्या काळजाच्या दारार हांव उबो आसा. खंय जेजू उबो आसा? आमच्या काळजाच्या दारार. आज तुझे काळीज उगड, हांव तुझ्या भितर येता आनी तुझ्या सांगाता जेवता म्हणटा. आज आमच्या सांगाता रावतलो, आमच्या सांगाता चलतलो, आमच्या बराबर आज बसाबस करतलो. जेजू ह्या सकाळच्या वेळा आयच्या पहिल्या उपासाच्या करजमेच्या पहिल्या दिसा म्हाका आनी तुका आपण दिवन आसा की तूं दयाळ जा. दयाळ्याची करणी आज करया. खंयची दयाळ्याची करणी? जांफ्रो आमी हेरांक पयशे वांटा, दुबळ्यांक पावता, जांफ्रो हेरांक आमी दान धर्म दिता. पयली दयाळ्याची करणी तुझ्या घरा कोण हांतुळणार आसा आज ताची काळजात हांव सेवा करची पयली जावन आसा. आमी भायर जायते करतात, करीचे बरें करया आमी. पयल्यान पयलें तुजो घोव हांतुळणार आसा गी, तुजी माय या तुजो मांव हांतुळणार आसा गी, तुजो आवय तुजी बापाय हांतुळणार आसा गी. ना हर एका दिसा तुज्या आवयक बापायक तूं त्रास दिता गी, वायट उलोवणें उलयता गी. प्रत्येक तरान आज आमी नियाळूंक जाय. आज तांचेर दयाळ्याचें काळीज म्हाका दाखोवंक कुरपाला पळय. दयाळ्यान आज तेंचेर उलय आमी. आज बऱ्या रितीन तुज्या मांवाची सेवा करची पयलें जावं आसा कायदो. बऱ्या रितीन मायची सेवा करची, बऱ्या रितीन तुज्या बायलेची, तुज्या घोवाची सेवा करचे. आज काळीज देव तुका आयच्या दिसा फावो करून दी. आमकां जण एकलां तें काळीज दयाळ्याची करणी. दयाळ्याची करणी पयलीं आमच्या भितर जांफ्रो हर एक दीस तुजो घोव तुका फुरपुरता, हर एक दीस तुज्या बायल तुका फुरपुरता. आयच्या दिसांत हांव एक दयाळ्याची करणी आमच्या जिवितांत करूंक जाय. अनकंडिशनली बगसूंक आनी शांत रावूंक. सो आज म्हाका असलें काळीज दी. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू, तेन्ना हांव खऱ्या रितीन एक देवाच्या मोगाचो आज ह्या प्राचिताच्या पयलें मेट हांव काडटा आसतना खरेंच जावन आसा हें मेट म्हजें तो जेजू आशिर्वादीत करतलो. कित्याक आमकां सगळें करूंक शकता, बायल्या रितीन सगळें करूंक शकता. भितरल्यान आमकां समाधान हाडूंक जायते कश्ट आसा, जायते कश्ट आसा. आज आमकां भितरल्यान समाधान म्हळ्यार कुटुंबां जिवितान आनी म्हज्या भितर आज समाधान हाडूंक जेजू लागीं मागूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देखून जसो तुमचो बाप दयाळ आनी तशीच तुमी दयाळ्याची जाया. दयाळ्याची करणी करूंक आज आमी मुखार वचूंक जाय. दुसरें लूक चॅप्टर 10 वर्स 29 to 37 पळया. बरो समारियाकार ते वेताला 2 जाणांनी पळयले आनी कुशीन सरली. तिसरो बरो समारियाकार तो देंवलो आनी त्या गायल्ल्या व्यक्तीचे गाय बांदले आनी ताका चैत्र हॉस्पिटलांत एडमीट कर. ताका जाय जाले गरजेचे सगळे दयाळ्याची करणी ताणें केला. आयकला तुमी? परतून हांव तें एक्सप्लेन करूंक वचना जाल्यार एक घडी आमी पळय त्या सुवातेर लूक चॅप्टर 10 वर्स 29 to 37 मोठ्या रितीन वाचची आमी. जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुसलेम तावन एरिकोक देऊन वेतना सोरांच्या हातान सांपडलो. ताणी ताचे सगळे नागायले, ताका मारून गाय केले आनी अर्धो जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देऊन वेतलो. ताका पळोवन तो दुसरेच वाटेन चलूंक लागलो. तेच परी एक लेवीत ते पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसऱ्या बगलेन चल्लो. शेकी त्या वाटेन वेतलो एक समारियाकार ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. ते दयाळ्याची करणी म्हळ्यार सुरसुरे. आज सुरसुरे पळय म्हज्या मोगाचें न्हू. जेन्ना विधवचो एकलोच पूत मरण पावल्या वेळार घोव विसरलो, ती विधव जाली. आज तो एकलो पूत तो मरण पावल्या वेळार सगळी रडोवन मरण व्हरता आसतना जेजू त्या स्त्रीक पळोवन सुरसुरलो आनी विधवच्या पुता उठोवन आनी त्या स्त्रीयेक ताणें विधव दिले. म्हज्या मोगाचें न्हू. सेम जेजू आज म्हणटा की आमकां जाणकली देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तुमी दयाळ जाया. दयाळ जाया. दयाळ्याची करणी करूंक पळया. हो समारियार बरो समारियाकार सुरसुरलो आनी ताचे गाय बांदले, त्या गाडवार घालें आनी कितें केलें ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करून पयशे दिवन आनी कितें गरज आसतना फाटी येता आसतना परतून तुका दिता म्हणून ताणें भासोन त्या डॉक्टरांक तो फाटी गेलो. म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी ह्या 3 दिसा पयले मेट आमी दयाळ्याची जावंक जाय. रियली आमी मस्त बरीं कामां करतात, थोड्या फावटी आमी सांगपण पडटा. आमच्या कुटुंबांत दयाळ्या दाखोवंक आमकां जायते कश्ट मारनासता, जायते कश्ट मारता. आज ह्या करजमांत सेंच बदला पयले मेट आमच्या कुटुंबांत एकामेका थंय आमी दयाळाय दाखोवंक जाय.
पयले स्वता कुटुंबा जिवता तुज्या गांवाचे, तुज्या बायलेचे, तुज्या भुरग्यांचे, तुज्या मामाचे, तुज्या मायचे हे आज दयाळाचे आमी जावंक जाय. घालतेपणान तांची सेवा करया, आयकोव्या, शांत रावया. देव आमकां वर्तो करतलो. साम चॅप्टर 119 वर्स 68 पळया. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो हर एक दिसा बरें ते तूं करताय. आज तूं बरो देव जावसा. सोम्या तुज्या सांगात रावन बरें ते करूंक म्हाका शिकय म्हणून मागया. आज तूं जेजू आमकां आदार दिवनी. एक एक पातकात हांव, एक एक स्टॅपात हांव जेजू आमकां भायर काडन, ताच्या मोगाची भुरगीं करण. ह्या प्राचीत काळार आमची काळजां मनां तो परिवर्तन करून दी म्हणून मागया. तशेंच साम चॅप्टर 86 वर्स 15 पळया. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळटीचो देव, दयाळ आनी काकुळटीचो देव. तूं ससनीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो देव जावन आसाय. कित्याक तूं दयाळ आनी मोगाळ जावन आसाय. सोम्या आज म्हाका एक दयाळ आनी मोगाळ कर. सोम्या म्हजे काळीज हे दयाळेचे आनी मोगाचे कर. सोम्या आज कोणाकी दुरसां नासतना, हेरांक वायट करिनासतना आमी आज खुनी जावं फुडें ओडोडली पातकां करना. आज कितले आमी नांव पाड करता, हेरांच्यो खबरो उलयता, हेरांक सकयल घालता, घात करता, मोस करता. जाल्यार आज मागया म्हज्या मुखाचेर कोणाकी खुशी करूं. आज अनेकांक आमी घात करचे नाका. त्या खातीर आमची जिबी सोम्याच्या आतां सरेंडर करया. हे खरेंच एक नितळ जिबीत आमकां जीव तसो जेजू आमकां आदार दिवन दी. एक मोठ्या 40 दिसाच्या उपास मागण्या प्राचीत काळार आमची काळजां, आमची मनां परिवर्तन जावचें तर मागया. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आज तुमी करच्या ह्या प्राचिताच्या दिसा जावं फुडें उपास खंयची दंडोळणी केला तो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करून दी. आमची काळजां मनाची तो परिवर्तन करून दी. आमकां ताच्या मोगा लागीं तो दवरून दी. ताच्या मोगा थंय एक जावन जिवंक आमकां कृपा आनी बळ लाभोवन दी. मोगाळा जेजू आज आमी तुज्या आमकां उबारता. आमची काळजां मनां तूं परिवर्तन कर जेजू. एक निर्मळ काळीज आमकां रोसून दी जेजू. एक नवो तीरत्म आमचे भितर घाल. आमी हेरांक दयाळेची जावंक आज आमकां कृपा लाभय जेजू. वायटांतल्यान आमकां निवार जेजू. सोम्या ह्या प्राचिताच्या काळार तुज्या लागीं रावून आज तुजो पाशांव नियाळूंक आमकां कृपा आनी बळ लाभय. तशेंच मागता सोम्या आज कोण पळयणार आसा तांकां राख आनी सांबाळ. कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा तांकां जाणवायेन भरतूं. कितल्या भाव भयणीचें ऑपरेशन आसा सोम्या तांकां राख आनी सांबाळ. कितली पण हॉस्पिटल एडमीट जावचेर आसात. आज प्रत्येक तरान खंयचे टेस्टाक वयचेर आसात, रिपोर्ट येवचेर आसा, तांच्या आदाराक राव जेजू. आज प्रत्येक तरान मागता खंयची गरजो आमचेर उसारला ह्या सुवातेर गरजो ताणें समर्पिला. सगळी गरजो तुज्या आतां समर्पीत कर. आयचो आमच्या जणेकलो सो दीस आशिर्वाद असो, बेस जावं असो, कृपेन भरलो दीस जावं दी म्हणून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर आज सिन्सो बुधवार आमी सिन्स घालून सकाळच्या मिसा वेता आसतना पयल्या सुवातेर मागया. सोम्या आज दयाळेची करणी करूंक म्हाका निर्मी म्हजें काळीज मन परिवर्तन कर म्हणून मागया. आमेन. तशेंच 4 टेस्टिमनी आसा. आज जावं 40 days 40 दीस लेंथन रिट्रीट आसा. तशेंच मागया 9 दीस विशेष मागणे मसी प्रेयर काकोतीचे मागणेनुसार काकोदारा जेजू लागीं काकोती खातीर मागया. आमेन. हांव अनिता मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताचे सेकंड PUC जावन JEE एग्जाम ताणें दिली आनी जनरल मेरिटार बरें रँक मेळ्ळें. NITकेन ट्राय करनाशिल्लें. सादें ब्रांच मेळटा पूण बरें ब्रांच मेळोंक मस्त कश्ट आशिल्ले. ताका केमिकल ब्रांच जाय आशिल्लें पूण देवाक साध्य जाल्लें कसलेंच ना. आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणें एटेंड करनाशिल्ल्या. स्पेशल रावंडान ताका NITकेन केमिकल ब्रांचेस मेळ्ळें आनी ताच्या रँकांत तें एंड जालें. येदें व्हडलें जॉब केल्ल्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया. रिटा पिंटो कणकवली टेस्टमनी दिता. म्हज्या पप्पाक खूब दम लागत आसलो. पप्पा म्हणटा म्हाका एडमीट करूचें पडटलें. हांवें जेजू लागीं मागणी केली रिपोर्ट नॉर्मल येवन दी म्हणून आनी सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले. दुसरी साक्षी दिता. म्हजी मम्मीच्या पांयान गॅप आसलो. डॉक्टरान म्हटलें ऑपरेशन करूचें पडटलें. आमी जेजू लागीं मागणी केल्या आनी देवाचें उतर जेरेमिया 17:14 रिपीट करत आसली म्हजी मम्मी आनी आतां तिच्या पांय बरो आसा. म्हजी तिसरी साक्षी दिता. म्हजी बहीण
त्याच्या गळ्याच्या खाला गाठ असली. साक्रामेंताच्या मागण्यान जेजूक हात लावून ती गाठ नष्ट जाली. आम्ही जेजूक काळजांतल्यान आर्गां दिता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. नाव डॉली कुडियाळतावन. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजी 15 दिसां पयलें म्हजी बंगाराची कानाची मुदी भायर पडली. देखून हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करनाशिल्ल्यो. जानेवारी 30 तारखेर सकाळीं कानाची मुदी मेळ्ळी. येद्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घ दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या टिमाक देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया. I want to praise and thank God for all the blessings that He has showered upon me and my family. I had some tiny lumps in my body. When I visited hospital, doctor said to do some scan test and a biopsy. Before visiting the hospital, I had sent my petition to the youth number and I was given the word of God to repeat. During the test and scans, me and my mother kept on repeating the word of God. With the grace of God, all my reports were normal. Even the biopsy report was normal. Doctors said nothing to worry about the lumps. They are not harmful and can be cured with medicine, and no surgery is required for their removal. Secondly, I was working in a fixed night shift job, so I was searching for a job with day or rotational shift. I got a call to attend an interview from one of the company where I had applied for the job. During the interview and after the interview, I kept on praying and repeating the word of God continuously. After 3 weeks of my interview, I got a mail from the company that I was selected. I thank God for all these blessings in my life. Every day, I am feeling His presence in my life through His wonderful deeds. I thank you, Lord. I praise you, Lord. Alleluia. I also thank the Prakash and his team for praying for us and making our faith strong. May God bless them and their family and give them good health and strength to continue their mission.